गाडी सुद्धा सायडीन घेतलेलं परतपाचं. कोण कुत्र्या पयरे वयर लागला कुत्रू नव्हतं केतें त्याचे ना तरी हेजे मातशें उलय. मोडपा आसलो पूल बांद म्हणून कितले वर्सां मागीर पूल बांदलो पूण पूल बांदपी आसता कॉन्ट्रॅक्टर कोरोना टायमाचो येयल्लो आमच्या माझ्या फाटान हे जे पळयतात एक कसलो कॅनल नासूं ना कसलें उदक वचपाचें वाट नासूं हो एक ब्रीज आसा आनी हे ब्रिजार जो काल मुसळधार पावस पडलो ते पावसाचें उदक सगळें साठलेलें आसा आनी बी कितलोसो वर्सां लागली हो पूल करपाक आनी आतां तेणी पूल बांदलो बरी गोश्ट आसा पूल बांदलो पूण तो पूल जो बांदला हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेका मातशें तरी आयडिया ना काय कितें जेन्ना उदक पावसाचें येतलें आनी हे सगळो पुलार सारतलो तेका वचपाक कितें तरी वाट करपाक पासाट आसतलो कारण तेका मातशें तरी आयडिया आसपाक जाय उदक खंयच्यान वचपाक जाय तें पूण अशें हांगा कांयच दिसना आनी आतां हे पावस थांबोन इतलें उदक आसा आनी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पुलार अर्द शकता म्हणून पूण अशी गाडी सुद्दां येयली ह्या सायडीन घेतली जाल्यार पळोवंक शकता कितलें डीप आसा हांगा गाडी जी आसा सकयल कोसळोन कोणाचो तरी जीव वचपाक शकता सो WRDन उदक वचपाचें जी वाट आसा करून दिवपाची गरज आसा जेणे हे लोकांक बी खंय तरी येवपाक वचपाक त्रास जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतर्क.